3 assistant engineers of the electricity department have been suspended pending an inquiry into the recent death of linemen, allegedly caused by negligence while on duty. The action has sparked protests, demanding a fair investigation and questioning the suspension of employees they claim are not responsible. The suspended officers are Emlesh Gaonkar from Sangan Division, Vikram Karekar from the Vasco Division and Suraj Palekar from the Verna Division. The Electricity Department says the suspensions are temporary and will remain in effect while an inquiry examines whether negligence contributed to the deaths of the linemen. पयर जो शेळप्या सांग्यांगा जो इन्सिडेंट जालो लायटीचो आनी ह्या लायटीच्या हाय टेन्शनाची जी लायन आसली हेजे सकयल जो लायटी खांबो घालतालो आनी ह्या खांबे घालून जो वयर पळय जे कनेक्शन दिताले त्या टायमार सरी बसयता आसतना एक लायनमॅन जो आसा हो शॉक येवन एक्सपायर्ड जालो आनी बाकीचे 3 जाण जे आसात हे हॉस्पिटलांत सद्या एडमीट आसा आनी तेंचेर उपचार चालू आसा आनी हो मोडतरेक खंय तरी हांगा सरकाराक जाग येयली आनी आज जो बळीचो बकरो म्हणटात असले बळीच्या बकऱ्यांक सद्या सस्पेंड केले कडेन आसा. हेचे पयलीं रिस्क येवपाक कळना, हेचे पयलीं तांकां प्रिकॉशन दिवपाक तुमकां कित्याक कळना. कितलेशे इन्सिडेंट जाले मरे, कितलेशे भुरगे मरोन गेले, वो एक न्हय कितलेशे भुरगे मरोन गेले. ह्या टायमार तुमी खंय आसले म्हणटरीक आतां खंय तरी कोणाक तरी बोकड्याक मारपा जाय म्हणटकीर तुमी ह्या बोकड्याक मारपा लागले. हांगा आज जो सांग्या वयलो जो सबस्टेशन आसा या सांग्या वयली जे ऑफिसर्स आसा ह्या हितूंतले जेई जे आसा आनीक 2 जाण लायनमॅन करून 3 जाणां सस्पेंड केले कडेन आसात. आनीक त्याच बरोबर ह्या हेजे खातीर सद्याक थंयचो जो पयलींचो कावन्सिलर आसा जो मॅथ्यू डिकोस्टा हो सद्याक सावर्डेच्या एक्झिक्युटीव इंजिनियर जे आसा हेंच्या ऑफिसान सद्याक थाड मारून बसले कडेन आसा. जो पर्यंत तेंचे कडच्यान आमकां उत्तर मेळपाना तो पर्यंत आमी हांगच्यान उठपाना. आमकां ह्या जेईक न्याय मेळ्ळो जाय. हितून खरो गिल्टी कोण आसा एका तुमी सस्पेंड करचे तेजेर इन्क्वायरी करची म्हणून आज तेणी मागले कडेन आसा. हांव नाशिल्लो, हांव तें डॅमार ते सेक्युरिटी ऑफिसा ब्लॉक मीटर रिप्लेस करपाक गेल्लो. सो म्हाज्या वांगडा जे आशिल्लो थ्रू आउट मागे वर्किंग आवर्स. सो ताका खबर आहा हांव थंय नाशिल्लो म्हणून. हें आतां रिपोर्ट कोणें दिला कितें दिलें तें म्हाका खबर ना, पूण कशें हांव त्या हितून नाशिल्लो. तुमी जाय जाल्यार सगळे पुलीस स्टेटमेंटान व्हेरीफाय करपाक शकता. सगळे खंयच आमगे स्टाफा वांगडा सगळ्यांच्या वांगडा हांव त्या स्पॉटार आशिल्लो काय ना तें म्हाका वेगळें काम असायन केल्लें. आतां हें काम करता, त्या स्पॉटार नाशिल्लो त्या टायमार. हांव एसिस्टंट लायनमॅन म्हागे डेजिग्नेशन आनी ते आनीकूय 2 जाण आशिल्ले ते तांकां अशेंच काडलो. तो एकलो आनी एकलो आमगे स्टाफ लायन हेल्पर तेगे कोण फॅमिलीचो कोण एक्सपायर जाल्लो न्हू तो 11 सुमार गेलो आनी ताका अशें आयले कडेन. आनी एकलो रितूल म्हणून एक म्हाजो फ्रेंड स्टाफ ताका आयला. तो जस्ट तें कटर आनी प्रुनर व्हरपा आयिल्लो त्या स्पॉटांतल्यान. सो ताकाय अशें आयले कडेन आमी तिगाय त्या स्पॉटार नाशिल्लो त्या टायमार जेन्ना इन्सिडंट ऑकर जालो तेन्ना. Yuva Forward Goa State President Meshu DeCosta, along with the Electricity Department staff, protested the suspension orders following the Shelpe laborer electrocution case. He alleged that some employees had been suspended despite having no direct role in the incident and urged the government to revoke these suspensions while ensuring a fair inquiry identifies those actually responsible. आज रस्ता पयर फाटी 10 दीस पयलीं जो एक इन्सिडंट शेळप्या जाल्लो तातूंत आतां एक 2-3 जाण जे आमचे इनोसंट लायनमॅन म्हणून आहा हांगा सस्पेंड केल्ले आहा जे ते सायडीर सुद्दां आसूंक ना. तातलो एक हो आहा. आनीक आयज हांव हेय कोण्याक आयिल्लो विचारपाक इमलेशाक की बाबा तुमचें कितें चलना काय म्हणून. विदावट रिपोर्ट एनीथींग कांय तुमकां खबर नासतना तो खंय तरी मिटर चेंज करपाक गेल्लो आनी तो त्या सायडीरूच नासलो जेन्ना इन्सिडंट ऑकर जाला तेन्ना. आनी अशा मनशाक इनोसंट मनशाक सस्पेंड करप, तांचें मानसीक संतुलन बिगडप, तांकां खंय तरी इमोशनली मेंटली त्रास जावप, फॅमिलीक त्रास जावप, ताज्या घरच्यांक आवय बापायक त्रास जावप आयज ह्या लायनमॅनाक घडलां फाल्यां बाकीच्याय लायनमॅनाक हें घडपाक शकता. हें जावपाक जायना. हे लायनमॅन म्हणटा ते रातचे कामां करता. आमी कावन्सिलर आसतना आमच्यो रातच्यो 2-3 लायट गेल्यार आमी तांकां फोन करता आनी हे लोक जेन्ना त्रासान पडटा तेन्ना एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ही आमची जबाबदारी आहा तांचे वांगडा रावपाक. आनी जो पर्यंत तांचें रिवोकेशन जायना आमी हिंगांतल्यान वचचे ना. हांवें हेयकूय सांगलां तो खंय तरी भायल्यान असो वॉशरुमान म्हणून गेल्लो आजून तरी येयलो ना, पूण ताका हांव सांगूं सोदतां हांव जो आहा सावड्डेचो तो हिंगा येवपाचो आहा. आमी हिंगाच बसून रावतले आनी आमी हिंगांतले उठचे ना. Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.